पासून तुका वडून गायता एका ताळ्यान. वंदन तुका सोमिया, वंदन तुका धनिया, सृष्टीच्या रचणारा. एकुरपीचा गोरा, वंदन तुका सोमिया, वंदन तुका धनिया, सृष्टीच्या रचणारा. एकुरपीचा गोरा, त्यागान मोगान जीव आमकां शिकोवन, संसार म्हणल्यार शेतान तुज्या वावरून फावो केलाय तुज्या भुरग्यांक. घाल तूं आमचेर बेजार. वंदन तुका सोमिया, वंदन तुका धनिया, सृष्टीच्या रचणारा. एकुरपीचा गोरा, वंदन तुका सोमिया, वंदन तुका धनिया, सृष्टीच्या रचणारा. एकुरपीचा गोरा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्यान जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवसमुख आणि पवित्र आत्म्यासह येवकोट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगाच्यानो आयची देवस्तुती देव आमकां देवाचे देवाक दिवं आनी रायाक दिवंक आपयता. आमी सर्गी आनी संवसारी नागरीक म्हणलें सत समजून घेवन आमची जबाबदारी पाळोवंक प्रयत्न करया. संवसारी आमची जबाबदारी सांबाळतना समेस्तांच्या बरेपणा पासत वावुरया. देवाक विधेयपण बसोवन देवाच्या राजा पासत वावुरया. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज आमी मिसां वयतार आचरण करता. आमकां हर एकल्याकी देवान मिसांवाची जबाबदारी दिल्या आनी आमचे मिसांव आमी बऱ्या तरान करूंक देव आमकां सदांच तो फावो करून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. म्हज्या भाव भयणीनो, ह्या पवित्र रितीन पावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी आतां वळखून घेवया. आमची अस्कत काय आमच्या मोती काडून सांगात आमी म्हणया. पदके सर पदवेदारा देवाक आनी तुमकां मनान चिंतून आनी तोंडानुसार वायट धर्म आनी बरें सोडून हांवें जागी सही पातकां केल्यान वो म्हजो अपराध, वो म्हजो अपराध, वो म्हजो बोड अपराध. ह्या सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सेविस्परा देवा लागीं प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमचे काकुळत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. सोमिया काकुळत कर, सोमिया काकुळत कर. ख्रिस्ता काकुळत कर, ख्रिस्ता काकुळत कर.
तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वागणा सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सोमिया देवा देवाची शिडी तू संसाराची पाप काढताय आमची दातूत कर तू बापाच्या उजव्या बसाय आमचे मागे पाडून घे की त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एक क्रिस्त पवित्र एक क्रिस्त ईश्वर एक क्रिस्त परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थूया. देव आमच्या मोगाळ बापा तुका म्हणटा तसल्यो सुकर्ण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचे अत्रेक आनी सदां त्यो शेवटाक पावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुवें तुजें सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सिरुसा मुखार राष्ट्रांक काल्ती करूंक तांच्या रायाची शस्त्रां काडून उडोवंक ताचे मुखार दारां उगडोवंक आनी अशें दारवटे धांपोवन उराना जावंक सर्वेस्परान ताचो हात घट्ट धरला. त्या आपल्या अभिषेक्ताक सिरुसाक सर्वेस्पर अशें म्हणटा, म्हज्या सेवका जाकोबा खातीर म्हज्या विंचून काडलेल्या इस्रायेला खातीर हांवें तुका तुज्या नांवान उलो मारला. तूं म्हाका वळखनाय तरी हांव तुका एक मानाचें नांव दिलां. हांवच सर्वेस्पर दुसरो कोणूच ना. म्हजे शिवाय दुसरो कोणूच देव ना. म्हजे शिवाय दुसरो कोणूच ना म्हणून उदेंतितावन अस्तमे पर्यंत सगळ्या मनशाक कळीत जावच्याक सगळ्या तुजी वळख ना जाल्यार हांवें तुका शास्त्रां दिवन आयतो केला. हांवच सर्वेस्पर दुसरो कोणूच ना. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. पदवी आणि महिमा सर्वेस्पराची म्हणून वळखून घेया. पदवी आणि महिमा सर्वेस्पराची म्हणून वळखून घेया. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया. भूनिवास्यानो सर्वेस्पराक सद्गीतां गाया. जनांगामध्ये ताची महिमा परगट करा. सर्पजांक ताची विस्मिता कळया. पृथ्वी आणि महिमा सर्वेस्पराची म्हणून वळखून घेया. सर्वेस्पर खरो स्वर तो
सर्व स्तुती फावो जाल्लो सर्व देवामध्ये तो बिये जय जाल्लो जनांगांचे देव फकत बोंबी पदवी आणि महिमा सर्वेस्पराची म्हणून वळखून घेया परजा लोकांनो देवाक नमस्कार करा पदवी आणि महिमा सर्वेस्पराची म्हणून हसिया ताच्या नावाक फावो त्या गौरवान मान बागया कानिको घेऊन ताच्या आंगणात भितर सरा पदवी आणि महिमा सर्वेस्पराची म्हणून वळखून घेऊया तुम्ही भूनिवास्यानो ताचे हुजेर थरथरून रावा सर्वेस्पर एकलोच राजा म्हणून राष्ट्रांगा जाऊन सांगा सर्व प्रजांची न्याय नीती खाल तो झडती करतलो पदवी आणि महिमा सर्वेस्पराची म्हणून वळखून घेया पदवी आणि महिमा सर्वेस्पराची म्हणून वळखून घेया सांत पावलून तेसलोनिकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्राचो आरंभ पावलान सिल्वनान आनी तिमोथीन देवा आमच्या बापा आनी जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमयांतय तेसलोनिकांक आसलेले पवित्र सभेक बरोवचें कृपा आनी शांती तुमकां तुमचे समेस्त पासत सदांच आमी देवाक अर्गां दिता आनी आमच्या मागण्यांनी कळनासतना तुमचो उगडास काडटा तुमचो भावार्थ तुमी कार्यान दाखोवची रीत मोगान बरोवन तुमी काडटात ती वावंट आनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचेर तुमी दवरलेलो थीर भरवसो हें सगळें आमच्या देवा आनी बापा हुजीर आमी सदांच उगडासाक हाडटा बाबा भयणीनो तुमी देवाक मोगाची ताणेंच तुमकां विंचल्यांत म्हूण आमी जाणाव कित्याक आमी तुमकां सुवार्ता परगट केल्ली फकत उतरांनी मात्र न्हय बगार सक्तेन म्हणजे पवित्र आत्म्याच्या बळान आनी आमकांच लाभलेले दृढ खात्रेन तुमच्याच आदायाक आमी तुमचे मदें कशें जियेतल्या म्हूण तुमी जाणात देवाचें उतार हें देवाचे उडुपकार उद्गार Alleluia, Alleluia, Alleluia. मोळबाच्याने खेत्रां बरी संवसारांत तुमी परसडतल्या जिवीत दिता ते उतार तुमी उबार करतेल्या Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबय आसो तुमचे सवे आसो भाग्यवंत मातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता महिमा तुका सुम्या तवळ फरिजेव फाटीं गेले आनी जेजूक ताच्याच उतरांनी सपडावंकून तांणी एक मतलब केलो अशें आपल्या सिसांक तांणी हेरोदीच्या पक्षावादी सांगाता जेजू सरसीन धाडले ते येवन म्हणाले मेस्त्री तूं सत्वादी म्हणून आमी जाणाव सता प्रमाणे देवाची वाट शिकयतना तूं कोणीय मनशाची पर्वा करिनाय कित्याक मनशांच्या तोंडा पुरतें उलोवन तूं नेनाय तर तुका कशें दिसता सांग आमकां
रोमाच्या चक्रवर्तीक आमी तिरवो दिवचो आमच्या कायद्याक सामाके विरोध. जेजू तांचो घात जाना आसून म्हणालो, खापट्यानो, कित्याक तुमी म्हाका पांस मांडूंक सोदतात? तिरव्याचें एक नाणें म्हाका दाखया पळया. तांणी एक नाणें ताच्या हातांत दिलें. कोणाचें हें रुपणें आनी कोणाची ही लिपी विचारी जेजू तांचे लागीं. चक्रवर्तीची म्हणून जाप दिली तांणी. जेजू तांकां म्हणालो, तर चक्रवर्तीचें चक्रवर्तीक दिया आनी देवाचें देवाक दिया. देवाचें उतार हे. वाकडी तुका क्रिस्त पुनर्जीवनपण जेजू क्रिस्त थंय मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज आमी मिसांव आयतार समारंभांत मिसांव आयतार म्हणटा आसतना आमी जर तर थोड्या वर्सांक फाटीं गेल्या जाल्यार आमच्या भारत देशाक येवन जेजू क्रिस्ताचे बरी खबर परगट केल्ली भायल्या गांवांतावन आयिल्ल्या सर याजकांनी ह्या हेर मनशांनी. आनी ताच्या उपरांत आमी हांगासरच आमच्याच गांवांत त्या मिसांवाचें काम प्रारंभ जाल्लें आनी आजुनी तें चलोवन आसा. आनी तुमकां कळीत आसा मिसांव काम करूंक कितलें कश्ट आसात. आमी थोड्यांची नांवां विचारचीं जाल्यार ते ग्राम स्टेन तांणी करचें त्या मिसांवाचेर तांणी दाड घाल्ली. तशेंच मादर तेरेजान तिच्या जिवितांत आसतनाच कसलें मिसांव तिणें काम केलां म्हणून आमकां कळीत आसा. आनी हेर मनशां तावणी आमच्या ह्या संवसारार मिसांव काम कशें मुंदरसून गेलां आनी मुंदरसून येता म्हणलें तें सर आमी जाणा जाल्या. त्याच प्रकार एका नावाडीक एका कॉलेजींत 25 वर्सां आदीं एका विद्यार्थीक तांकां सर तांच्या कॉलेजीच्या भुरग्यांक आपोवन स्लम आसा तुमकां गोत्ता. स्लम्स म्हळ्यार ल्हान ल्हानशी झोपडी. ते बंबय आनी अनेक आमचे तेणे आसात त्या झोपड्यांनी मनशांनी तांणी तें रावचें. थंयसर त्या स्लमांत सर्वे करूंक तांकां थंयसर धाडलें. आनी थंयसर आमाल पियोवणें आनी वायट कामां आसात. वडा सारकें कामाक वचनात. भुरगीं इस्काल शिकनात. कितेंच थंयसर भविश्य ना म्हणून त्या कॉलेजीच्या भुरग्यांनी फाटीं येवन रिपोर्ट तांणी बरयलो. ताच्या उपरांत थोड्या वर्सां उपरांत त्याच कॉलेजीक एक नवो प्रिंसिपल तो आयलो आनी ताणें परत ह्या आतांच्या नव्या ताच्या भुरग्यांक ताणें आपयलें आनी परत त्या स्लमाक ताणें आनीक समिक्षा करच्या खातीर ताणें थंयसर धाडली. आनी तांणी फाटीं येवन तांची सर्वे अशी आसली. थंयसर त्या स्लमांत भुरगीं बरें करून शिकतात, व्हडां बऱ्या कामाक वतात आनी पयशिल्ल्या गांवाक तीं थंयसर गेल्यांत आनी आपणाचें कुटुंबां बरीं करून तांणी बांदून हाडल्यांत. आनी त्या स्लमांत थोडीं नर्सां जाल्यांत आनी थोडीं टिचरां जाल्यांत म्हणून तांणी रिपोर्ट दिलो. आनी हाका सोदता आसतना एका कित्याक हें अशें बदलावण जाली. सुरवेर थंयसर खंयचीं भुरगीं इस्कालाक वचनातलीं, कितेंच नातलें, खेळटालीं, व्हडां कामाक वचनातलीं, मोजां मारतालीं, इस्पिटां खेळटालीं, पियोवन न्हिदतालीं आनी कितें करतालीं आनी लढाय करतालीं नाल्यार बसून च्या पियेतालीं. असल्या संदर्भार ह्या 20 वर्सां उपरांत गे या 25 वर्सां उपरांत गे हांगासर बदलावण आयली. कित्या खातीर ती बदलावण आयली म्हणटा आसतना थंयसर एका निवृत्त जाल्ल्या शिक्षकेन फाटल्या थोड्या वर्सां तावन केल्ल्या निस्वार्थ सेवा म्हणजे तिणें थंयसर त्या स्लमाक वचून मिसांव काम थंयसर केल्लें. मिसांव काम कसलें केलें तिणें?
त्या भुरग्यांक शिकप थंयच तिणें शिकयलें. तें शिकोवन मागीर तांकां मुखार दुसऱ्या हाका वाट दाखयली. थंयसर ती वचोंक भियोंक ना या कितेंच जावना. बागार त्या स्लमांत थंयसर बादलावान येवंक ही टिचर एक करण जाली. ती निवृत्त जाल्यार तिच्या निवृत्तपणांत तिणें इस्कलाक वचून शिकयना जाल्यार ह्या भुरग्यांक तिणें जीव दिलो. ह्या लोकांक तिणें बरेंपण केलें आनी ह्या लोकांक ताणें नीज जिवीत कितें गे म्हणून ताचो अर्थ तिणें तांकां समजून दिल्लो जावन आसा. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, पवित्र पुस्तकांत आमी आयकता मोइजे एक महान लायक आरोन धर्मीक मिशनरी जावन आसलो. मोइजे आनी आरोन, मोइजे एक लायक आनी आरोन एक धर्मीक मिशनरी जावन आसलो. आनी मुखार जोशुआ एक तरणाटो उर्बेस्त एक मिशनरी जावन देवान हांकां विंचून काडिल्लें. दावीद राजकीय मिशनरी, सामुएल एक शिकोणदर मिशनरी. आ स्वार्थेंत जेजू हर एकल्याच्या वावराचो महत्व आनी जबाबदारी शिकयता. ही जबाबदारी आमी संवसारी रायातय आनी सर्गीच्या देवातय करूंक आसा म्हणलें तें उडासाक तो हाडटा. सबार फावटी आमी चिंतचें मिसांव म्हळ्यार देव आपोवणें आनी मिसांव आयतारा कितें आमी इल्लेशें दान करता. नाजाल्यार मिसांव आयतारा दीस बकरे हाडटात, कोंबे हाडटात, येलाम घालतात आनी आमच्या पिरगेजेतावन इतलो दुडू आमी जमो केलो आनी इतलो दुडू आमी थंयसर दिलो म्हणून मिसांव आचारान या मिसांवाचो आयतार हो आमी बारी फकत फस्ट क्लास आमी मिसांव आयतार केलो म्हणून चिंतात. असलें हें आयतारा दिल्लें इल्लेशें दान दिवच्यांत मिसांव आयतार सोंपना. मिसांव मुंदरसून वचोंक आसा. मिसांव मुंदरसूनच केदळां येता. त्या देखून आमी मिसांव आमच्या खासगी जिवनांत आमच्या कुटुंबांतच पयलें मिसांवाचें उगम जायचें. थंयसर मिसांवाचो जल्म थंयसर पयलें जाल्यार मात्र आमकां थंय तावन भायर मिसांव करूंक वचूंक साध्य जाता. त्या देखून पयल्यान पयलें आमच्या घरांत मायपासांनी वेवहारांत आमी प्रामाणीकपणान आसल्यार तें पयलें आमचें मिसांव जावन आसा. दुसऱ्या सुवातेर आमचे मस्त वकील आसात. जर तर आमच्या राज्यांत वकिलांनी नितीन चल्ल्यार आनी तशेंच आतां नांवनातले पिडा आसा. पिडेक दुर्बळकाय येतना पिडेक हर एक लागी पिडा येता, कसले पिडा येता. आनी त्या पिडे वेळार जर तर धाकटेरांनी जगचें वखद दिवन तांणी पिडा लांबयनातले बरें करन वेगळी गूण जावचें बरें करचें तें आनी एक मिसांव जावन आसा. इस्कॉलांत सबार टिचरां आसात. हांगा आसूंक पुरो आनी रिटायर्ड जाल्लीं आसूंक पुरो. पूण टिचरांनी जर तर बरें लिसांव केलां आनी तशेंच आमचें रक्षण करूंक न्यायनीत करूंक पुलीस आसात. जर तर त्या पुलिसांनी बरें रक्षण दिलें जाल्यार तें आनी एक मिसांव जावन आसा. आनी उपरांत काजऱ्यांनी बरें कुटुंब बांदून हाडचें तें आनी एक मिसांव जावन आसा. बऱ्या देखीन, बऱ्या मार्गदर्शनान, बऱ्या एक कुटुंबाच्या जिविताचो संकेत तशेंच एक हेरांक दाखल्या बरीच एक जिवीत जिवोवचें जावन आसा तें आनी एक मिसांव जावन आसा. त्याच प्रकार मोगाळ भावन आनी भयणीनो, पाप साहेब केदाळांय सांगता आतांचो प्रकृतीचो मोग करा म्हणून. प्रकृतीचो पोस करूंक आसा आनी सर जिवीक मोगान पळोवचें तेंय आमचें मिसांव जावन आसा. आनी जर तर देव म्हाका भायल्या मिसांवाक आपयता म्हूण बगता जाल्यार ताका स्पंदन करचें आनी वडिलांक खाल जावन चलचें. आनी म्हजें आनी तुजें मिसांव तें देवानी पेल्या थंय कितें म्हणून आमी सोदून काडचें. आमकां त्या दाळा खंडीत जावन त्या मिसांवाचो खरो अर्थ आनी आमी ह्या आमच्या जिवितांत देवान आमकां कितें कसलें मिसांव करूंक आपयलां तें मिसांव सार्थक जातलें आनी ताका फावो तो फळ तो मेळटलो. आमेन.
एकाच देवाक सतमंता सर पदवेदार बाप तो सर्गाने प्रथमेसो दिसत्या आणि नासत्या सर्वस्तु सरसनार आणि एकाच सुम्या जेजू ख्रिस्ता सतमंता देवासकलोस पुतो सरकाळाने बापातान जन्मला देवातान देव उजवडातान उजवाड खऱ्या देवातान उजवड करो देव तो देवातान जन्मला ताका रसूना बापाच्या सुसई बसो ताचेवर सर्व वस्तू केलाय आमच्या पासून आणि आमच्या सर्वने पासून सर्गातान तो देवलो आणि पवित्र आत्म्यावर वे ओंकार मरेची उदारी आणि कोण घेतली आणि तो मनीस झालो आणि आमच्या पासून पाच तका कुसार मारलो आणि परस्पर सुसले आणि तका निघेलो आणि पवित्र पुस्तकाप्रमाणे तिसऱ्या दिवसा तो पुनर्जीवन झालो सगळा चढलो आणि बापाच्या उजव्या बसला शिव्याच्या निमेलाची भक्ती करून वैभवान तो परतो येतलो आणि त्याच्या राजवटीत शेवट असतो ना आणि पवित्र आत्म्या सतमंता ईश्वर आणि जीवदाता तो बाबा आणि पुताता निपसला बाबा आणि पुता बराबर ताका समस्त नमस्कार आणि महिमा हो प्रभादेवर वितवलेलो तेके सोयी कतोले धर्मदान देव सगळे सतमंता आत्म्याच्या बसण्यासाठी एक पवित्र स्नान असा म्हणता मेल्यांच्या पुनर्जीवन आणि सत्याच्या जीविताक विश्वास आमेन मोगाळ भावन आणि भयणीनो आमी सर आमचे त्या सवा मागण्यान हांगा आयल्या कित्याक तो खरो देव आमकां खंडीत जावन दितलो म्हणली ते आमचो बरवसो आमचो बाबाडतानी आमची पातयांनी जावन आसा आणि प्रत्येक जरान ताणें आमकां मिसावांक विसून काडला आणि ते मिसांव बऱ्या तरान करचे खातीर आणि ह्या सर आमच्या मागण्याचेर देवाचें बेसावां आमी आतां मागून घेवया. मोगाळा बापा काल तुझी पवित्र सभा सोलोन व्हरूंक तुझे मणयाऱ्यांक आनी तुज्या परजेक निरंतर आदार लाभय. तुझे पासत निस्वार्थपणे वावुरतेल्या बेसांव दी म्हण मागता आमची जवा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या सर मुखेल्यांनी लोकांतावन सांगाता हाडलेली सर संपन्मुला लोकांच्या बऱ्यापणा पासत करसूंक बरें मौन दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमकां रक्षण दिवच्या सोजेरांक तूं राख आनी सांबाळ म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जणांनी आनी भुरग्यांनी आत्मीक आनी लौकीक संगतींनी विधेयपणान जियेशें कर. तशेंच आमच्या फिरगजेन तुज्या सेवेक थोड्यांक फुडें विंसून काड म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या पिडेस्त आनी प्रायस्त भाव भयणींक तुजो सांगात दे. तांची पिडा गूण कर. उतार प्रायेच्यांक तुजी इश्टागात लाभय. तांची सेवा करतेल्यांक बेसांव दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या मिसाक हजर जाल्ल्या आमी समेस्तांनी तुज्या सर्गींच्या राजाच्या नागरीकपणाचे सांदेपण वळखून पवित्र येवकटीत मोगाची जिणी जियोंक निरंतर ससाय दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आतांचो वेळ आमची खासगी प्रार्थना देवाच्या पांयांतळी उबारच्याक. भोव दयाळ आणि भोव मोगाळा बापा तूं आमचो खरो बाप. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मोरिफात ताणें तें मिसांव आपल्या सिसांच्या जबाबदारी मोरिफात आमकां सर्वांकी आमच्या पवित्र स्नानाद्वारे तुवें दिलाय आणि त्याच प्रकार आमी तुजीं भुरगीं जावन आत्तां आमी तुज्या पांया मुळा उबारलेल्या सर त्या प्रार्थनाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आणि आमकां त्या वेळार फावो कर या आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोमिया मोरिफात आमेन. Tu vens de l'Elisa
माग्या भाव भयणीनो आमचें बलिदान सरपदरा देवा बापाक मान तसलें जावन दी. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नित्य पवित्रेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा तुझे मुखार आमी भक्तीपणी घालता ती मागणी आनी देणे मानून घे. तांचे उद्देशी आमकां सर्गेच्या आनंदाक पावय या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उभारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका धीन वासूंक फावो हो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्या आसूं. तुज्या त्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचले. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्रात्म्या वरवीं हांवकार मरयेचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवंतपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतांनी समेस्त भक्तां सांगाते तुज्या महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तो. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओम सर्गीन तुका जय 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 जय. ओम सर्गीन तुका जय जय जय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय जय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय जय. ओम सर्गीन तुका जय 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 जय. ओम सर्गीन तुका जय जय जय. बापा कोरस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून हे देणे पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या सुकुशन कस मरून सुसूंकच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणचे. त्याच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशा पसत तें वारावतलें हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सुगड परगटुया. सोनी जेसू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू जीवन
नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणस आणि पुनर्जीवानपणस आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि व जिवित सोंडो आणि श्रवणाची काल तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आणि तुझे सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका धीन बसता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवताले आम्हा सुमेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्रितुमेचे विस्तरलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, पिटर पाऊल आमच्या गोबळे बापा आणि सगळ्या याजक वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुकम्मल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माई सांगाता, भाग्यवन जुजा तिच्या पती सांगाता, भाग्यवन धर्म दुता, भाग्यवन आशिसूचो सांग फ्रांसीस आनी सांग क्लारा आनी सोर काडीन तुका मान उलयन त्या सगळ्या भक्तां बराबर सशनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आमी आतां दीर्घ म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरकार सदा तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तल्लेन पडूं दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणे भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उद्दार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकातांतली वाटय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी कोटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. माया मोगसो आनी उकडसो गुरू तूं जावन एकामेका शांती पटोवया. संसाराचे पाप काढले आमची काकूत देवाची शेळी संसाराचे पाप काढले आमची काकूत देवाची शेळी संसाराची पाप काढले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां सर्वांक आपोवणें मेळ्ळां. आमी जावन आसा भागी. मेळटली.
महिमेवंत देवा आमच्या बापा, जेजूच्या अमोलेक कुडे रक्ताच्या जेवणान तू आमकां पोसताय. या पवित्र जेवणा वरवीं अदीक संपूर्णायन ताच्या देव सैमात आमकां वांटो दे. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. आणि सरपद वेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. वसून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मोगाचे न्हू तुमकां सुमेस्तां की आमी आभारी जावन आसा. दैवीक आकृतीच्या रेतीर मंदिर हांगासर येवन हर एका शुक्रारा तशेंच उरल्या दिसांनी नोव्यानाच्या दिसांनी देवाची कृपा, देवाची काकुळट सांता मुखांत्र आनी देवाची काकुळटूच तुमी जोडून घेता आसतना आमकां संतोश जावन आसा. आयचे दिसाचे रेतीर सोळणेलो जावन आसा. आमचो तफरात भाव मानादे बाब जेराल्ड लोबो तांकां आमी आभारी जावन आसा. सकाळीं शिकोवन दिवन आराधनान मुखांत्र देवाक आराधन करूंक आनी तशेंच आतां मिसाचें बलिदान भेटोवन आमी कशें बरें मिशनरी जाय देवाची सुवार्ता प्रगट करचे, देवाचे जेजू क्रिस्ताचे सुवार्थेकार जायचे म्हूण आमकां तांणी शिकयला. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा ताळयो पेटोवन तांकां आमी आमचें वंदन आमी अर्पया. आतां जेवणाचेर मानादेव बाप्पा जेराल्ड लोबान आशिर्वाद घालचे म्हणून हांव विनंती करता. उबी रावयात. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज ह्या रितीरेक आयिल्ल्याक तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणलें आनी देवान राखण वेल्ल्याक बरें पयण दिल्ल्याक सुशेगाद येवन हांगा पावल्ल्याक आनी तशेंच आतां फाटीं चलतनाय तसो देव तुमकां राखून दी आनी तुमकां बऱ्या रितीन घरा पावोवंक कुमो करून दी. त्याच प्रकार हांगा हर एका शुक्रारा जावच्या त्या जेवणांत त्या जेवणा बाबतीन दिल्लें दान ह्या प्रकार आसा. नांव नाका म्हणून 500 रुपये मार्ता गिलबर्ट डिसोजा आनी
कुटुंब 500 रुपये, नाव नाका म्हणून 500 रुपये, गिलबर्ट डिसोजा 500 रुपये, नाव नाका म्हणून 500 रुपये, मोंती 500 रुपये. या सर दानीक देव बरें करूं आमी म्हणटा आनी दैवे काकुळतीच्या मरिफात देवाची विसनार बेसांवां आमी मागता. तांच्या उद्दार मनाक देव परत बेसांवां घालून दी. आनी आयची मेन स्पॉन्सर जावन आसात आमचो गोंयांत असो वडील आसा हांगासर मनादीक बाप रॉकेट डिकुन्ना. तांणी ह्यो वाती दिवन मान करी जाय म्हणून उपकार आसा. जॅक्सन डिक्रूजाच्या 7 वर्सांच्या उडासाक 7,000 रुपये दिवन आयच्या जेवणाचो खर्च दिला. तांकां आमी काळजांत तावन देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच शाम्मी शेल्डन डिसोजा तांणी आज वॉर्न दिलां 2,000 रुपये दिवन तांणी वॉर्न दिलां. ह्या दोनी कुटुंबांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आसात येया वाती व्हरून आसा. तांच्या नांवान आनी तांच्या उदार मनान आमी हांगा जमल्ल्या समेस्ता पोट भरून घट्ट जेवण वर्ण खावण गरबेचें. आनी विशेष कळोवणी कितें आसा की ऑक्टोबराची 27 तारीख ती येवच्या शुक्रारा त्या दीस हांगासर सर वाहनां बेंजर करूंक आसात. त्या दीस रितीरेचे मीस जाल्या मागीर हांगा वाहनां सर तुमच्यो आसल्यो गाडयो खंय शेड्डांत आसुल्ल्यो नाल्यार खंय भितर आसुल्ल्यो पूर हांगा हाडल्या ताचेर विसनार देवाची बेसांवां मागूंक आसात आनी बेंजार करूंक आसात. त्याच प्रकार नोव्हेंबराची 3 तारीख ती पयले 2 तारीख तुमकां कोत्तालें कळ्ळें म्हणून दुसऱ्या दिसा 3 तारखेर हांगासर डिवायन मर्सी बेंगलोर तावन एक टीम येता. टीम म्हळ्यार एक 4-5 जाणांचो एक ग्रूप येता हांगा. तातूंत हांगासर कन्नडा भाशेंत रितीर आसा त्या दीस. आनी प्रत्येक जावन विशेश तरान पिडा गूण करचें आराधन त्या दीस आसतलें. त्या देखून तुमकां तुमच्या शेजारच्यांक या तुमकां कोणाक पुरा फोन करून सांगूंक जाता तांकां सगळ्यांक फोन करून सांगा. नोव्हेंबराच्या 3 तारखेर बेंगलोर तावन डिवायन मर्सी रेतीरेचो पंगड हांगासर कन्नडा भाशेंत रेतीर दितले. त्याच प्रकार मस्त जाण आमच्या पार्लराक येवन वांजेला सागी म्हणटात आनी वांजेल प्रिंट जावन येतले. आतां वांजेल पुरा प्रिंट जावन आयल्यात. तो हें न्ही बायबल डायरी म्हणचे न्ही हांवें वांजेल पोरनो सल्लो आनी नवो सल्लो तो आमच्या पार्लरांत नात. पूण मिलाग्रेस पावलायन बूक सेंटर आसा तांचे लागीं थंयसर आसात. तुमकां कोणाक वांजेल आनी पुरा जायचे जाल्यार आनी हेर बूक जायचे जाल्यार थंयसर तांच्या त्या शॉपांत मेळटात. थंय तुमी काणगेया. सुमेस्तांक देव बरें करूं. आतां आमी जेवणाचेर बेसांव घालता. आमच्या पासुरगींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवं तुजी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां घोस आनी आमकां ताळ्यार पडूं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. देवा आमच्या मोगाळा बापा तूं आमचो रचनार जावन आसा. आमचो दिसपट्टो ग्रास तूं आमकां दिताय. तुका आमी अर्गां सुती पाठयता आसतना हो बरो दीस तुवें आमकां फोव करन तुज्या काकूळचो अनुभव तुवें आमकां दिलाय. तुज्या पुताच्या मांसाच्या रक्तान तुवें पोसलाय आनी आतां आमी जिवंक त्या खानाचेर तुजें आशिर्वाद घाल. हें खान आनी कोणें आमकां दिलां गे त्या आमच्या जाणींचेरय भरपूर तरां तुजें आशिर्वादान तांचे वयर तांच्या कुटुंबाचेर तांच्या मोगाचेर तूं वत. जेवण जेवल्या वरवीं आमचो संबंद सोडून देवा बापाच्या नांवाक होगळी हाडची कृपा आमकां फोव कर. हें प्रार्थना आमी करता जेजूचे नांवी आमेन. बापाचे आनी पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी. Krista संगी सकोया संसारात बरी खबर परगट्या सलोकात प्रीतीन शांतीन जियेव्या
भरवस्याने सोम्याचेर मात भरवस्या सोम्याचेर मात भरवस्या क्रिस्ता संगीत सांगोया संवसारान बरी खबर परगट्या सलोकान प्रितीन शांतीन जियेव्या समाजान उतरान करणेन साक्षीव्या क्रिस्त्रायाक चालल्या सांगोया क्रिस्ताव उजवाड फांकोया भेदभाव साणून पेल्यांक पावून सांगता क्रिस्तांवा बऱ्या